हॅलो अँड वेलकम टू गोवा न्यूज नाव फ्रेंड्स. आयज आसा आमी मोर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचे हो जो रिनोवेटेड पोर्शन आसा थंय बसलेले आसा आनी जशें आमी आयज चिंतता तशें म्हाका दिसता आयज जे हांगा पयलीं जे ऑफिसर आसलेले आनी बाकीचे ऑफिसचे जे स्टाफ आसलेले तेंचेय मनान होच प्रश्न आसतलो जे आयज म्हज्या मनान आसा आनी थोड्या वेळान तुमचे कडेन हांव जे इन्फॉर्मेशन पावयतलो. हो जो एरिया आसा हो BSNL पयलीं जे BSNL ऑफिस सद्या हावस टॅक्स आनी हांगा जे बाकीचे जे सर्विसीस आसा म्युनिसिपालिटीचो तो जागो तेंच्यांनी यूज करता. तशेंच हे सायडीचो जो जागो आसा ऑन माय रायट सद्या तयार आसा आनी तुमी पळोवंक शकता इट इज ऑलरेडी रेनोवेटेड. हांगा मोर्मुगांव मामलेदार ऑफिस आशिल्लो एक टायम एक वेळार. आयज हो मोर्मुगांव मामलेदार ऑफिस हांगा परत येतलो, तेंची ऑफिस हांगा परत सेटअप जातली. हो व्हडलो मोठो प्रश्न आसा कित्याक जेन्ना आमी कावन्सिलरा कडेन हेजे पयलीं उलयताले कावन्सिलर म्हणटाले आमकां जे पर्यंत रेवेन्यू जे ओवरड्यूज आसा ते मेळना ते पर्यंत ते हांगा येवचे ना. तर हितून मोठो प्रश्न हांगा तयार जाता की हे जे ऑफिसां आसा सद्या ते म्युनिसिपालिटी स्वता यूज करता फॉर देअर ओन वर्क फॉर देअर ओन सर्विसीस. आनी हे जे मोर्मुगांव मामलेदार ऑफिस एज वेल एज जे आमचे डेप्टी कलेक्टर ऑफिस आसा ते आसा सद्या रविंद्र भवन बायणा. प्रश्न कितें की ते वयतले खंय. थोडे दीस पयलीं तुमकां उगडास आसतलें हांवें एक स्टोरी केल्ली तितून दाखोवन दिल्लें की जो रविंद्र भवन बायणाचो जो चेअरमॅन आसा जयंत जाधव त्यांनी स्पष्टपणान सांगलेले दॅट ही हॅज आस्क्ड दीज ऑफिसीस इन्क्लुडींग डेप्टी कलेक्टर इन्क्लुडींग मामलेदार एंड इन्क्लुडींग हेल्थ ऑफिस हेल्थ सेंटर जे वॅक्सिनेशन चालू आसा तो एक प्रोग्राम तांकां सांगलेले टू वेकेट दी ऑफिसीस. इन्सिडेंटली टुडे इज 15th of June आनी थोड्या दिसांनी प्रेशर माउंट अप जातलो. सद्या जे मामलेदार ऑफिस आसा थंय कोण गेले जाल्यार तांकां कितलो त्रास जाता हें तुमी थोड्या वेळान ह्याच व्हिडिओचेर पळयतले. हाव दे आर फेसींग प्रॉब्लेम, हाव पीपल आर फेसींग प्रॉब्लेम. आनी इन दीस होल गिमीक एंड कन्फ्युजन एंड कन्फ्युजींग एटमॉस्फियर हे जे इम्पॉर्टंट सर्विसीस आसा तालुका भितर मोर्मुगांव तालुका भितर येदे मोठे इम्पॉर्टंट सर्विसीस म्हणल्यार रेवेन्यू डिपार्टमेंट वीच कन्सिस्ट ऑफ मामलेदार एंड डेप्टी कलेक्टर. हे दोनी ऑफिसाचे आयज सद्याक कितें परिस्थिती आसा कोण गेले जाल्यार तांकांच कळटलें. इन रविंद्र भवन बायणा थंय फॅनां लावन बाकीचे ह्युमीड एटमॉस्फियरान जे काम करता तांकां सुद्दां त्रास आनी बाकीचे लोक येतात तांकांय त्रास. इतलेंच न्ही हे जे ऑफिस आसा वयतले खंय तो व्हडलो प्रश्न आसा बिकॉज एज पर वन नोट दॅट वॉज मूव्ड बाय दी साऊथ गोवा कलेक्टर दॅट टायम हे जे ऑफिस हांगासून शिफ्ट जातले ते परत तेच जाग्यार येतले अशें एश्युरन्स दिल्ले त्या टायमार आफ्टर दी रेनोवेशन ऑफ दीस पोर्शन. सो हो जो पोर्शन तुमी पळोवंक शकता इट इज ऑलरेडी रेनोवेटेड. सद्या हांगा थोडेशें कितें तरी लायला तेंच्यांनी फॉर इलेक्ट्रिकल वर्क बट काम ऑलमोस्ट कंप्लीट आसा. दीस डोर्स कॅन बी ओपन एनी टायम फॉर मोर्मुगांव मामलेदार ऑफिस बट वेदर इट वील हॅपन बिग क्वेश्चन. हाव थिंग्स वील चेंज बिग क्वेश्चन. what is happening to administrative building of this Mormugaon taluka big question. हे जे क्वेश्चन येदे मोठे क्वेश्चन आसा तेजो आन्सर काडपाची गरज आसा. सो वॉट वी डीड वी स्पोक टू सर्टन पीपल अबाउट दी एक्झिस्टींग सिच्युएशन एट दी एक्झिस्टींग मामलेदार एंड डेप्टी कलेक्टर ऑफिस. वॉच द रिएक्शन ऑफ दिस पर्सन हू इज अ सोशल एक्टिविस्ट and you must have seen him many times on our camera. आणि तेनी कितें उलयलां जस्ट लिसन टू दॅट अगेन आय विल जॉइन यू बॅक. आतां हो सरकार घडोवन कितले तेंप जालो, कितले म्हयने जाले, कितली वर्स जाले. हांगासर रेवेन्यू मिनिस्टर कितले फावटी येयलो. ओके ताका खबर आसपा जाय बाबा आपूण रेवेन्यू मिनिस्टर आपल्या अंडर कितले एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डिंग्स येता. पणजे जाली, मडगांव जाली, धारबांदोडा पावला तुवें पळयला थंय. अरे वर्ल्ड क्लास न्हू सामकी ताका अवॉर्ड दिवपाक जाय इतल्या बरी तेंच्यांनी थंय बिल्डींग बांदलेली आसा. सो हो जो रेवेन्यू मिनिस्टर आसा सो म्हाका दिसता तो खंय ना खंय
पणजे स्मार्ट सिटीनूच गुंतलेलो आसा आसूं तेजी कॉन्स्टिट्युएन्सी ती तेणी आसपाकूच जाय. सो मागता हांव बाबूश मोन्सेराता कडेन कितें तेणी वास्को येवचें बाबा आनी तुवें पळोवची हांगासर शिकलेलो ऑफिसर मामलेदार ते शिकलेले ऑफिसर आसता तेंची हालत कशी आहा ती ते खंय ना खंय एक टेबल फॅन आहा तो ते चेंज करीत आसता मातसो हो वारो घेता तो वारो घेता. गोरवाच्या गोट्याकून वायट परिस्थिती तेंची जाल्लेली आसा आनी खंय ना खंय असल्या मरे सिच्युएशनान कामां जायना. एक तर हिटूय वाडलेली आसा आनी कामां जायना. सो खंय ना खंय जाता तितल्या बेगिना तांकां खंय तरी परमनंट शिफ्ट करचें कित्याक वास्को मुन्सिपाल्टी म्हणटा आदले रेंट हे रेंट तेजेर हांव उलयना. सो तांकां तिवूय घेयना हांगासरल्यान आतां रविंद्र भवन तांकां खाली करपाक जाय. सो सड्यार इतलो व्हडलो वायट एलिफंट आसा मागीर जेल आसा ती अशीच लावारीस जावन पडलेली आसा. सो ह्या जे शिकलेले मनीस आसा तांकां तरी लावारीस करनाका हितून तांकांय त्रास जाता आनी जे लोक येता वास्को सिटींतल्यान तांकां पयस येवचें पडटा 15 रुपया दिवन 15 रुपया परत वचपाक. काम जायत ना जायत हेजी गॅरंटी आसना केन्ना तांची कनेक्टिविटी फेल आसा एवरीथींग फेल आसता कळ्ळें. सो खंय ना खंय रेव्हेन्यू मिनिस्टरान हेजेर दाखल घेवचो जाता तितल्या बेगिना तांकां परमनंट तांकां जागो दिवचो. जागो दितना पळोवचें कितें तांकां सगळ्यो सुविधा मेळटा नाजाल्यार ते उबो रावपाक पासून जागो आसना. सो खंय ना खंय हेजेर जाता तितल्या बेगिना एक्शन जावपाक जाय हेजेर. न्ही पब्लिकान उलयल्या उपरांतूच जावपाक जाय की दीस शूड कम विदीन. ना आजकाल हें जाल्या न्हू तें तूं फातर मार हांव रडटा असले गजाली जाल्या त्यो. सो पब्लीक उलयलो की बाबा तांकां खंय ना खंय दिसता पण हेजेर कोणी वायट धरचें न्हू कित्याक मोर्मुगांव MLA वास्को MLA दाबोले MLA कुठ्ठाय तरी हांव तितलो पावूंक ना. हे तिनूय MLA काम करता न्हू हीच गोश्ट म्हाका दिसता ते लक्षान घेवन ते करतले इतली गॅरंटी आहा म्हाका. वेलकम बॅक. ऐकलं तुम्ही ही इज सेइंग that animal centers are better than the place where these people are operating. These administrative officers are operating in such a manner. This issue is really very important and that is why we decided to speak to the minister concerned. आणि जो हांगा आमचो पालक मंत्री आसा मॉविन गुदिनो आमी तेंचे कडेन हो प्रश्न मांडले asking him what is happening in this administrative front. तशेंच आमी दाजी सालकर जे वास्को MLA तेंकांय हे प्रश्न विचारले आनी just listen to what they said. Having said that, there is an old plan which that contractor abandoned the work. That plan also had plans for an administrative building for Mormugao Taluka, which is very much required. It is going to be a posh administrative building. Now when we drop the plans with the center under PPP between both the central government and the state government, that is my transport department, we certainly will have an administrative building as part of that plan. And I can assure you that it will be much better than what was envisaged previously. And I will see that it happens because don't forget I am also from Mormugao Taluka, being from Dabolim. And it is the joint responsibility of all of us MLAs from this particular part to see that we have a modern administrative building. I think you have made a story recently where you have shown the dilapidated condition of Mamladar's office, the Taluka office. It does not behove to have such a office, a government office, that too, housing such important government offices. So that's why we'll have a modern premise coming up which will house the administrative offices of major government departments. म्युन्सिपाल्टी नाशिल्ली मागीर ती म्युन्सिपाल्टी रिपेर जाता म्हणून हांगा हाडली. आतां तांकां परतो खंय तरी जागो जाय. आतां सद्या म्युन्सिपाल्टी तांचे कडेन तांकां स्पेस जाय मागीर तांकांय रेवेन्यू कितें तरी जाय ते खातीर ते प्रयत्न करतात. आनी म्हाका दिसता खंय तरी सोल्युशन येतलें. आतां एडमिनिस्ट्रेटीव नवी बिल्डींग बस स्टँडार आमी बांदपाक हातान घेतात तातूंत भितर सगळ्या गव्हर्मेंट ऑफिसिसांक जे कंजेस्टेड आसा नाजाल्यार तांकां जागो जाय ती आमी दिवपाचो प्रयत्न करतले. आनी म्हाका डेफिनेटली खबर आसा की हाज्या फाटल्यान मॉविन सरूय लागला आनी ताज्या खातीर जितली ऑफिसीस आमी थंय एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डिंगेन घालपाक शकता आनी बरें स्पेशियस बरें हातूंत वातावरणांत ते आमी प्रयत्न करतले. Fact is, our administrative section of this taluka needs some special attention. Administrating buildings जेन्ना जातली तेन्ना जातली पण सद्या जे आमी आमचे एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसर्स आसा जसे मामलेदार जे डेप्युटी कलेक्टर दे रियली वॉन्ट अ परमनंट प्लेस नॉट अ मेकशिफ्ट अरेंजमेंट हांगा आयज हांगा फाल्यां थिंगा because these offices are very crucial. These offices should operate from a centrally located area where people can easily access these offices
आनी म्युन्सिपाल्टी शिवाय पर्याय ना हें आमकांय दिसता, कित्याक म्युन्सिपाल्टी इज अ व्हेरी सेंट्रली लोकेटेड एरिया. पयलीं हांगाच चलताले हेंची ऑफिसां, आजुनूय हांगाच शिफ्ट करूंक शकता. थोडेशे वेळात रावले, थोडेशे दिसान वयलें काम कंप्लीट जातलें तेन्ना जालें तेन्ना. पण हांगा हे समस्याचे समाधान जे पर्यंत तालुकाचे एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग जायना जावपाक जाय आनी कशे भाशेन जावपाक जाय. दीस इज आवर ओपिनियन, दीस इज पब्लीक ओपिनियन. आनी तेज्याच खातीर हो जो आयज स्पेशल एपिसोड तुमचे फुड्यान घेवन आयलेलो आसा, हेजो मुद्दो एकूच आसलो दॅट आवर एडमिनिस्ट्रेटीव सेक्शन ऑर एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसर्स नीड्स अटेन्शन. कित्याक तांकां जर अटेन्शन मेळ्ळें जाल्यार बाकीचे लोक जेन्ना कामां घेवन येता तांकांय बरे पैकी अटेन्शन मेळटलें. अशें ना की ते अटेन्शन दिना, पण जस्ट इमॅजीन इन दोज हॉट एंड ह्युमीड एटमॉस्फियर इनसायड दीस रवींद्र भवन, जेन्ना तांकांच गरमी जाता, जेन्ना तांकांच अशे ह्युमीड एटमॉस्फियरान रावन जेन्ना तांकां काम करचें पडटा, वॉट वील हॅपन टू दीस फंक्शनींग ऑफ दीज ऑफिसर्स when they function from this kind of atmosphere. Just imagine and you will get your answers. Thank you very much viewers for watching the video till now. Keep watching Goa News Now.